voi saiba eklos tu moja kalza cho uzvad voi eklos tu moja jine cho surya tuns mozo surya jesu tuns mozo uzvad moje jivit khaluka che asle pat kacha chik lanta wasle ede uli pat kina wasli pun tuve maka boksone diun maka nove jivit dile novo borvoso novi umid novo avesvor moja jivita cha पुस्तकाचो तुवें सुरू केलोय तुजो सायबा हांव जाय तो मोग कोत्ता म्हजे काळीज रोडले आनी पिंजले त्या कालवार दोंगरार काळीज नासलेले ते मनीस कसले मोरण ताणी तुका फावो केले कालवार दोंगरार देंवले उपरांत म्हाका न्हीद पडना भूक लागोना तुजें चिंता जेजू आयज तिसरो दीस आयज ते एलाव करतले समाधीशी वचूंक म्हाका दिसता जीव म्हजो थाऱ्यार ना तुज्या समाधीर नदर घातल्या बगर म्हाका सुसेग लागना आयज सातोल्याचो जेजू पयलो दीस आजुनूय काळोख आसा सुर्या केन्ना उदेतलो हांव वचों समाधीशी भिरान दिसता जेजू पूण वचोंकूच जाय कांय नजो कितें जाता तें जावं हांव वयतां जेजू तूं म्हाका पाव इश्टानो हांव फादर नेल्सन लोबो तुमच्या मुखार दवरतां मारिया मागदलेनाची काणी मारिया जाली पयली गोबाय पासकांच्या फेस्ताची शी बिकेम द फर्स्ट विटनेस ऑफ द रेजरेक्शन शी बिकेम एन एपोसल टू द एपोसल्स मोगाच्यानो चारूय वांजेलांनी बायलांच्यो खोबरो आमकां आयकूंक मेळटा ह्यो बायलो खंय पोरमोलीत मसालो स्पायसीस घेवन जेजूच्या वास येतल्या मेलेल्या कुडीक एम्बाम करूंक ती गेली खंय मातेवाच्या वांजेलान आमकां आयकूंक मेळटा दोन बायलो मॅथ्यू 28:1 मार्कूच्या वांजेलान आमकां आयकूंक मेळटा तीन बायलो मार्क चॅप्टर 16:1 लुकाच्या वांजेलान तीन न्हय पूण सुबेज नांवां दिवंक ना लूक चॅप्टर 24:10 आनी जुआव चॅप्टर 20:1 मारिया मागदलेनाची काणी आमकां आयकूंक मेळटा हो नियाळ जुआवाच्या वाजेलार दवरलेलो आसा मारिया आतां समाधी लागीं पावता कितें समाधी वेली फातूर काडली आगे म्हजी माय कोणें काडली कित्याक काडली आगे म्हजी माय ताची कूड चोरून वेली गाय कोणें वेली आतां हांव कितें करूं कोणाशी हांव वचूं जेजू खूंय आसाय तूं जेजू हांव पेद्रूशी वेतली पूण पेद्रू घरा आसलो गाय तो खुंयसो लिपला गाय पेद्रून जेजूक तीन पावटी नाकल्लो जेजूक इश्टाची गरज आसली तेन्ना पेद्रून फाट केली ताजेशी आनी वचपाचें आसूं कांय नजो आमी सगळ्यो सोक्त पेद्रू बाबडो भियेल्लो जेजून ताका विंचून काडलोलो आमचो फुडारी जावंक तो चुकला जायत पूण तो आमचो लिडर हांव ताकाच सोदूंक वेतली पेद्रू पेद्रू हांव तें मागदलेचें मारिया भियेनाका दार कोड आगो मारिया कितें जालां जेजू थंयसर ना सोम्यांक समाधींतलो काडून व्हेल्लो आनी ताका खूंय घाला तें आमी नकलो कितें जेजूची कूड समाधीन ना बाप रे बाप म्हाका भिरांत दिसता जुदेवानी चोरया जेजूची कूड व्हरून आनीक ती बोस्टायत म्हूण सांगोंक जाता वय थोडो लोक आसा मेल्ली कूड एक सुरी सोडच्याक राग घान तिचे कुडके कोत्तात आनी लासून पासून मारतात म्हाका भिरांत दिसता पेद्रू पेद्रू चोलया समाधीशी या जुआव यो रे चोलया जुआव मातसो स्लो वच रे हांव आतां पिरायेन वाडला फास्ट धांवपाक जायना पय त्यो ओडली पय तो तकलेर घालोलो रुमाल हांवें तुमकां सांगोंक ना जेजूक ताणी व्हेलो म्हूण जुआव तूं जेजूक चिटकोन आसलोय जेजून तुजो सुबेज मोग केलोलो तूं कितें म्हणटाय हांव सत मानता म्हाका दिसता जेजू जिवन जालो म्हूण जुदेवानी जेजूची कूड चोलिली जाल्यार ते ओडली आनी रुमालूय घेवन वेतले आसले
तशें जाल्यार आतां आमी कितें करुया? चलया घारा. पेद्रू जुवांव, तुमी वचात, हांव हांगाच रावतां. हांव चड डिस्टर्ब जालेलें आसा. मारिया, हांगा रावन फायदो ना. जेजू गेलो. तूं आमच्या सांगात यो. ना पेद्रू, तुमी वचात, हांव हांगाच रावतां. जेजू, खूंय आसाय जेजू? जेजू, खूंय आसाय जेजू? सांग म्हाका जेजू. बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोण तुमी? धोवी आंगावली न्हेसून तुमी कितें करतात ह्या समाधीन? म्हजे जेजूक तुमी वेला? सांग म्हाका, तुमी जेजूक खूंय दवरला तो सांग म्हाका. बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तूं कोण? माली ह्या जाग्याचो? तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खूंय घालाय तो म्हाका सांग. मारिया, रब्बोनी, गुरुजी, जेजू, ओ माय गॉड, आय कांट बिलीव दिस. ओ माय गॉड जेजू, आय कांट बिलीव इट. माय जीसस, यू आर लाइव. हालेलुया, माय जीसस इज अलाइव. जेजू, जेजू, आवयस, हे म्हजे काळीज कितले खुशाल, संतोसता, दादोसता. जेजू, मोरणांतलो जिवो जालो सोय सोय, फोणांतलो जिसू सोलो सोय सोय. मोरणांतलो जिवो जालो सोय सोय, फोणांतलो जिसू सोलो सोय सोय. इश्टानो, एक प्रस्न. जेजू मागदलेच्या मारियेक कित्याक पयलो दिश्टी पडलो? विंचून काडलेल्या शिसांक कित्याक दिश्टी पडोंक ना? पयले सुवातेर वैकुटांत जे मूल पातोक जावन ओसऱ्यांचेर एके भाशेन शिराप पडलेलो तो जेजू बदलता. जीजस रिवर्सीस द स्टिग्मा ऑफ विमेन ड्यू टू द फर्स्ट सीन इन द गार्डन ऑफ इडन. एके आवयच्या कुसव्यान जोल्म घेवन आनी एके अस्तोरेक पुनर्जीवन जावन आपली कूड दाखोवन जेजू अस्तोऱ्यांक एक नवी नदर दिता आनी तांचो समाजांत मान आनी रेस्पेद वाडयता. बिफोर जीजस, women had no value, women's testimony had no respect in a patriarchal society. The resurrected Christ revolutionizes the social order. Dusre swater voikutan mul patkak lagon eke osorichen jivit dukachen zalle ata punojivon jesu osorichen jivit kushal khaichen jivit kotta voikutantlo dio eke bashin pois gello. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचे थांय सदां काल आसा. आनी तिसऱ्या सुवातेर आमी सगळीं जाणां की जेजून मारिया वयले सात सोयतान पयस केल्ले म्हूण. कुडीन भितर हे सोयतान ताका सोतायताले आनी कुडी भायर समाजांत लोक ताच्यो मस्कऱ्यो करून सोतायतालो. तिका एक पिशी बायल देंवचार म्हूण पाचातालो. जेन्ना जेजू तिका सुटका दिता, मोगान वेंगयता आनी समाजान तिका वयर काडटा, तिचें काळीज मोगान लासता. तिणें जेजूचो इतलो मोग केलो की ती जेजू खातीर कितें करूंक मोरोंक पासून तयार आसली. देखून तिचो मोग पडून जेजू तिका पयलो दिश्टी पडटा. जेजू, म्हज्या दोळ्यांनी दुखां बरोवन तुका वळखोंक हांव विसरलीं, पूण तुजो थाळो म्हज्यान कसो विसरूं येता? तुजो आवाज, तुजी उतरां म्हज्या कानार सदां सादतात. मारिया, हांव जाणा तूं म्हजो जायतो मोग कोत्ताय म्हूण, पूण तुका एक सांगूंक सोदता. म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सोरशीं चडूंक ना. वच आनी जें तुवें पळयलां तें शिसांक सांग. इश्टानो, ह्या संवसारांत चार भासांचे भावार्थी आसात. देर आर फोर टायप्स ऑफ बिलीवर्स इन द वर्ल्ड. There are those who believe by hearing. Icon sot manta te babarti. Magdalena cha Maria bashin. Jesus so thalo icon tine sot mandle. There are those who believe without seeing. Pole nasana bagyon zuam bashin sot manta te. Somadin vochun Jesus polugna tori sot mandle. There are those who believe upon seeing. पळयले उपरांत शिसां भाशेन सत मानतात ते बाबार्थी. शीस दारां बंद करून भिरांतेन भितर रावलोले. जेजू तांकां दिश्टी पडटा
somyang polon te kushal zatat ani sot mantat. And finally, there are those who believe only by touching. Jesuk hat laile bogor sot mandinand. Dekeg bagion Thomas. Tor tu koslo babarti. Icon sot mantato. Polenasana sot mantato. Polele uprant sot mantato. Hat laile uprant sot mantato. Tor tu koslo babarti. Mogalistano Russia Golili Gurni Zaiti Warsafati Communist Sarkar Astana Zaiti Warsafati Ek on Babarti an atheist Macher Ubo Rabon War Bor Jesucher Ani Christi Dormacher Ad Uloilo Ozarani Log Ajiraslo Jesu Footing Ani Christi Dorm Ek Fokan Mold War Bor Uloilo Soglo Log Ugits Porlo ताने मांगी लोकांग चैलेंज केली तुमच्या मध्ये कोणी जेजुक अजून मानता जलर या माचेर वोयर सोडचो सगळो लोक उगीच पडलो एक शेत कमती मगळ बाबणीनो माचेर सोडता हातान माईक घेता आणि बोबाट मारता म्हणून जेजू जीवन झाला हालेलुया सगळो लोक एका स्थळ्यान ताका जॉईन जाता प्रतीच्या बाबणीनो Ozan asa amso babart. We are Easter people and Alleluia is our song. So let us sing. Mornantlo jivo zalo zoi zoi. Jesus, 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 Jesus